आमच्या दाराक तुका दोन्या म्हाका आदार दिवंक ताकीद कर मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक so आदी तसो जाता आनी सदा सदाकाल Amen सर्वेस्परा सोय सोय Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं रोज साराक मोहिमा तारोकाक मोहिमा उरत्या देवाक मोहिमा जशें आदी तशेंच जाता आनी ससनाच्या ससनाक आमेन Povortia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha Amche pasun magbuin at mo anchera sumu. Povortia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha Amche pasun magbuin at mo anchera sumu. Povortia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha Amche pasun magbuin at mo anchera sumu. Povortia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha Amche pasun magbuin at mo anchera sumu. Povortia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha Amche pasun magbuin at mo anchera sumu. Road sarak moima tarokak moima Povortia Deva moima Zoshe adin toshet zata ani sasnacha sasna Amen Omotia Bogda Gaitan Jiviano Munya Deva Chesa Saecha आमचे पासून मागपोवीत आत्मा आमचेर आसूं
지면 너무냐 대화치 사사해져 Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. 我的梦的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. 我的梦的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. 我的梦的改单，只要那么娘，对我至少撒一张。 Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. Rot sarak mo'y ma, darog kag mo'y ma, purwardya devag mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sasna. Amen. Bovortia bogta kaitan, chiviano munia, deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumo. Bovortia bogta kaitan, chiviano munia, deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumo. Bovortia bogta kaitan, chiviano munia, deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumo. Bovortia bogta kaitan, chiviano munia, deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumo. Bovortia bogta kaitan, chiviano munia, deva chisa saicha. Amche pasun magpuin at mo amche rasumo. Rot sarak mo'y ma, darog kag mo'y ma, purwardya devag mo'y ma. So siya dito siya sata, ani sasnacha, sasna. Amen. Bog da kaitan, chivya no munyam, deva chisa saicha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. What ya bog da kaitan, chivya no munyam, deva chisa saicha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. What ya bog da kaitan, chivya no munyam, deva chisa saicha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. What ya bog da kaitan, chivya no munyam, deva chisa saicha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. What ya bog da kaitan, chivya no munyam, deva chisa saicha. Amche pasun magpawid at mo amche rasumon. Rot sarak mo'y ma, darog kag mo'y ma, purwardya devag mo'y ma.
Prayer to Saint Cajetan. Glorious Saint Cajetan, Glorious Saint Cajetan, acclaimed by all people acclaimed by all people to be the Father of Providence, to be the Father of Providence, because you provide because you provide miraculous aid miraculous aid to all in need. to all in need. I stand here I stand here before you today, before you today, asking asking that you present that you present to the Lord, to the Lord, our God, the requests that I confidently deposit that I confidently deposit in your hands today. in your hands today. May these graces May these graces that I now request that I now request help me help me to always seek to always seek the kingdom of God the kingdom of God and His righteousness, and His righteousness, knowing that God, knowing that God, who dresses with beauty who dresses with beauty the flowers of the field the flowers of the field and abundantly feeds the birds of the sky, the birds of the sky, will give me all other things. other things. Amen. Amen. Munchakati, Munchamudlo, Vatya Deva, Pitu Sultayadni Kamsu Noman, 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 Nimuyaya, Oibo Moima Vatya Deva, Noman, Noman, Noman Nimunyaya Oibo Moima Vatya Deva Babuchi, Budachi, and Pavidatmachi Naveen, Sarasvotumchi Savyasung, Antumche Savyasu, Mughal Babino, Ais, Amsodis, Aminial Kotelang, Kushibashin Yadnik, Sevakutta. Yadnik, आपले पोजीचो मोग करता आनी देवान दिल्लो मोग अनुभवूंक आपले पोरजेक फावो करता आयज सांत जॉन मरी वियानीचो आयज परब आनी ते सगळ्या यादनिकांचो आस्करी आयज मागुया सगळ्या पाद्री बसत Pop Sebe Pasot, Bishop Pasot, and so Pope Benedict Borona, or she Newsachir Sangla, so Tachi was Satan Makia. Ais Tileavado, ya Vade Pasot, Vadekara Pasot, Ame Makia. And Jitle Bauberno, Ame Adnika. Pasot Maktaon, Titli Porza Bagyon Zata. The moment we pray for a priest, the priest's holiness inspires the parishioners and they become holy. Here I Chedisami Makuya. And Makuya Sokla Sonsarak Ubaruya. And Makuya Pedessa Pasot. Makuya Melle Pasot. Makuya che sostat buktat tanchi basat. Ang patki surpadeda devak antum ka babanino masugunya saran sangta manan chidun tanan saran vai tadaran barisudun avisaiti patka kalen. Almost proud, almost proud. Episode Bagyan Sadan and Grand Marie, so glad you do tiny Bhaktan,
आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवाला की विनंती करात म्हूण प्रार्थना सोरपदोदा दी आमची पातकां बक्षूंक आनी आमकां ससच्या जिवितांत पावंक आमेन. स्वमिया काकूत कोर सोमिया काकुतकर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकुतकर स्वमिया काकूत कोर सोमिया काकुतकर Koroste magat भाव भयणीनो सर्वेस्पर आमचे दयाळ बापा बागेंच्या वियांनीक थंय बरे गोवणेची उर्बेन बोल्लोय आनी वाट चुकून गेल्ल्या शेळ्यांक तुजेशी पोत्तून हाडूंक आनी तुजे पोरजेक सगळीचे वाटेन थोलून व्हरूंक ससणिकायेच्या आनी शाणेपणाचे सुगणांनी नेटयलोय ताची देख घेवन आमचे यादनीक जेजू सारखे बरे गोवणी जावन आनी तांचे सांगात आमी सगळीं आतांच्या भाव भयणीच्या आत्मीक बरेपणा पासत उर्बेन वावरूंक सासूच्या संतोशान आमी पावूंक आमच्या स्वमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवत चलयता सासूच्या सासणान आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्त्रेक आयकोनियमाक आनी आंतोकेक परतले. तांणी शिसांक घोटाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक जायते कोश्ट दोग आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सोबेक तांणी जाणटे नेमले आनी मागणी आनी उपास करून ज्या सोम्यांक तांणी भावार्थान मानून घेतलोलो त्या सोम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पांफिलेक पावले. पेरगांत देवाचें उतर परगट्टोच ते आतालियेक देंवून गेले आनी थंय थावन तारवार बसून ते आंतोकेक पावले. ह्या शारांत थावन ते भायर सरले तेन्ना थंयच्या भावार्थांच्या जोम्यान पावलूक आनी बार्नाबासाक तांणी आतां सोंपयल्ल्या वावरा पासत तांकां देवाची मोजत मागून ताच्याच हातांत घाले. हांगा पावतोच थंयची पवित्र सभा तांणी जमयली आनी आपणा मोरवीं देवान केल्ले तितल्याची खबर तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक तांणी भावार्थाचें दार उगडलें तें बी तांकां सांगलें. शिसा बाराबर ते थंय जायतो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जेन्ना सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो तेन्ना राष्ट्रां सर्वेस्पोराच्या नांवाची भोक्ती करतलीं आनी पृथ्वीचे सगळे राज्या तुजे मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलेल्यांचे प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची बेपरवा करचो ना. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. जल्मुची आसा ते नवे पिळगेन सर्वेस्पोराची स्तुती करचे खातीर युगांचे युगान हें सगळें बरयल्लें आसूं दी. आपल्या उच्च पवित्र ठिकाणा थावन सर्वेस्पोर उणो घालो. स्वर्गार थावन पृथ्वीचेर ताणें दोयाळ नदर घाली. कैद्यांचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मण पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. आमचो जबाब सर्वेस्पोर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी ताची संसद सदांकाळ तुज्या दोयेन मुखार वाडटली. सर्वेस्पोराचें नांव सियोनान गाजूचे खातीर आनी जेरुजालेम मदें ताची स्तुती करचे पासत देशा देशांचो आनी राष्ट्रांचो लोक जमा जातलो
आनी एका ताळ्यान सर्वेस्पराचे वंदन करतलो. आमचो जबाब सर्वेस्पर सियोन शार नव्यान बांदतलो आनी व्हडा दोबाज्यान दिश्टी पडटलो. Alleluia, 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 Hallelujah. Alleluia, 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 Alleluia. गुरुजी, तूं देवाचो पूत, तूं इस्रायलाचो राजा. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आसूं मादेव परमणी जेजू क्रिस्ताचे शिवोतमान महिमा तुका तुका सुम्या. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारून म्हूण तुमी आशेव नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण. संवसारान कोणाकूच तुमचो बाप म्हणून नाकात, कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आहा. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच वयर काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शिवोतमान हे. वखाणी तुका क्रिस्ता. बाबूनो, आयज पास्टर्स डे आनी आयज आख्या संवसारान आमी सेंट जॉन मॅरी वियानी हो आमचो आस्कारी पाद्रींचो, यादनिकांचो, पाप साहेबाचो, बिस्म साहेबांचो. आनी आयज आख्खो संवसारभर लोक यादनिकां बसत, पाद्री बसत मागता. सान कायतानच नियाळ मागीर कोत्तेले आमी. सो हांव 3 पाद्रींची इल्लीशी वळख तुमकां आयज दितां. पयलो जॉन मॅरी वियानी, मागीर सान कायतान आनी मागीर आमचो गोंयचो भाव पाजेवास. जॉन मॅरी वियानी फ्रांसाचो, सान कायतान इतालियाचो आनी आमचो पाजेवास गोंयचो, तो इंडियेचो. जॉन मॅरी वियानी भाव भयणो फ्रांसाक जल्मलो. आनी तुमी जाणात त्या टायमार झूज जातालें आनी पाद्रींचेर आनी रिलिजियसांचेर जायत्यो वस्तू वायट जाताल्यो. ते वस्तू पाद्री लिपोवन रावलेले आनी म्हणटात की जॉन मॅरी वियानीन गुप्ती कुम्या आनी क्रिज्म घेतलो. आनी मागीर आमी जाणो नापोलियन आसलो, त्या झूज म्हणटालो, ते मिलिटरीन ताका जॉयन जावचें पडलें, पूण 2 दिसांनी तो दुयेंत जालो आनी मागीर एकसुऱ्यो तो वांगडे बरोबर लिपून रावलो. आनी हे सोमतोच मागीर पाद्री जाता. जायते जाण म्हणटा ताका गिन्यान नासलें म्हूण, पूण देव गिन्यान तो चलयतालो आनी आर्ट्स म्हणटा त्या गांवांत ताका घालो. आनी तिचो सगल्यो फॉस्पाय चलताल्यो. आयताराच्या दिसा नाच, उण्णां, बेबदिकाय सगळें. आनी तो सांगतालो लोकांक बरीं जायात म्हूण. आयज आमकां जबाब शिकयता, आदार नासले जे प्रार्थना तो आयकतलो तांचे मागणेची बेपरवा करचो ना. सो मॅरी वियानी रोजारांनी आपल्या 12 वरां कुमसाराक रावलो आनी न्हिदोन आसलो आनी हे भशेन तांणी ती आज गांव भाग्यवंत केलो. म्हणटात की 4 पावटी तो फिगो सोडून वचूंक सोदतालो एक मंक जावपाक.
पूण देव ताका थंय दवरता आनी आयज पळयशात जाल्यार आज गांव फांकला संवसाराक कित्याक तो सोदतालो पिडेस्तांक कोण पिडेस्त अदीक करून आमी म्हणटा स्पिरिच्युअली सीक म्हणटात की 15 वयर वरां पासून तो कुमसुदरीन बसतालो लोकांक निवळ करपाक लोकांक परतून देवाशी हाडपाक आनी ते पासत किरकोळ केल्लो मनीस देव वयर काडटा ताका स्वभाव म्हणून आमकां सांच्या मारी वियांनी उलो कोत्ता अदीक करून आमचें अंतस्कन आमचें स्पिरिच्युअल लायफ पळोवंक आमचें जिवीत पळोवंक आयज पळयात पयलें वाचप बरें वाचप पावलो गेलो खंय गेलो हांगा थंय भोंवता कितें करूंक देवाची उतर परगट करूंक भलायकी दिवंक स्पिरिच्युअल भलायकी आत्मीक भलायकी लोकांक दिवंक आनी तो फळवंत जाता ह्या गांवांनी सो आयज आमचें स्पिरिच्युअल लायफ आत्मीक जिवीत पळोवया दुसरे सुवातेर सांत कायतानाची खबर तुमी आयकले ह्या 4 दिसांनी सांत कायतानाची माय दुयेंत जाली परतून ताका घरा वचचो पडलो माय मेली आनी मांयक जाय आसलें ताजो काल सांगलो तुमकां 2 वर्सां जावन बापूय मेलो मांयक जाय आसलें ताणें चालू दवरलेलो वावर बापायचो आनी तिचो पूण तो कितें करता घर दार सगळें विकता आनी कितें मांयच्या उगडासाक हॉस्पिटल उगडटा हें हॉस्पिटल कित्याक उगडटा तो इनक्युरेबल्स जी कोण बरी जायनात आनी मनाची तेंगशेक पावल्यान दोज आर वेटिंग फॉर द सनसेट तांकां तो कुयदाद करूंक लागलो आनी एक पिक्चर आहा बाब ताचें पेंटरान प्रिंट केलां तो एक हात दाखयता स्वर्गार आनी दुसरो हात पिडेस्तांचे गायेचेर दवरता आनी तो म्हणटात की ताच्या जिवितांत तो उमो घेतालो म्हूण गायांचो लोकांक दाखोवपाक की आपणाक ही पिडा येवची ना आनी पिडेस्त ताका वेंग मारताले सो आत्मीक इलाज आनी कुडीक इलाज तो मनशांक दितालो आनी ताचे बरोबर लोकूय तुमचे भशेन आनी पाद्री पासून येताले आनी कुयदाद करताले ह्या पिडेस्तांचो तिसरे सुवातेर पांचवेवाजाची खबर जाणात तुमी आयज सांगून म्हजे लागीं खबर जावची ना पूण आमचो गोंयचो भाव खंय गेलो श्रीलंकेक गेलो कितें जालें थंयसर पिडा आयली कसली पिडा आयली अस्काची पिडा आयली स्मॉल पॉक्साची पिडा आयली हे भाशेन पळय लोक मरता ते भाशेन लोक थंय मरतालो मत रावतालो तो हांदार मारतालो तांकां पुत्तालो राजा पातशाय सगळे सोडून गेले तो गांव राजमहाल सोडून गेले पूण सुसेवास आनी ताजो बाचो रावलो थंयसर म्हणटात की तो मोडकी भर हळद घालून उकडटालो आनी होदीच्या उदकान धुतालो कोणाक धुतालो तांची गाय धुतालो तांकां पावतालो तांकां धीर दितालो तांकां आदार दितालो कोणीय तो जावं प्रोटेस्टंट जावं ताचे झुजताले ते बुद्धिस्ट जावं सिनालिस्ट जावं तमिलियन जावं क्रिस्तांव जावं एक सारको तो पावतालो आनी म्हणटात की कितलींच मोडी तो पुत्तालो तो आनी ताजो बाचो आनी बाराबोचे पुत्ताले इगोस्तांनी एक हॉस्पिटल करून घाल्लें आमी जायती पावटी बाबड आयकता फ्लॉरेन्स नायटिंगेल तिची खबर युरोपाक हो आमचो फ्लॉरेन्स नायटिंगेल सुसेवास आनी ते पासत बाबड न्हू आमी जायते जाणां घोडेक ताची खबर नको आयज श्रीलंकाचो लोक ताका दिनवासता आनी राजा मागीर येता सगळें पालोवन जातोच आनी मागीर पळयता ताचो वावर एक बुद्धिस्ट राजा एक्नॉलेज करता ताचो वावर आनी ताका म्हणटा गोंयचे पाद्री हाड पासेवास भियोंक ना आनी ते पासत बाब न्हू ह्या पॅन्डेमिकाच्या सुमयार आमी सुसेवाजाक उलो मारूंक जाय फाटल्या सांत कायतानाच्या जिवितान तुमी जाणात फ्रांसाक बुबॉनीक प्लेग म्हण आयली आनी बुबॉनीक प्लेग हेच भशेन हें पळय कोरोना वायरस तेच भशेन
आनी तो लोकांक हेल्प कोत्तालो आदार दितालो जेन्ना पाप साहेबान ताका परगट केलो ब्लेसड म्हूण 600-700 लोक दिसाक मरताले पूण ताच्या फेस्ता दिसा त्या दिसा नेपल्स म्हणटा हांगा कोण मरोंक ना ताच्या फेस्ता दिसा जावं गोंयांत पाजवा जावं गोंयांत जावं कानारान जावं श्रीलंकेन पिडेस्तांचो वयस आनी आयज हे ताणें केलें कित्याक तेकाय ह्या भावांनी कित्याक केलें कित्याक जेजूचे ते रूपकार आयज याज्ञीक जेजूचो रूपकार भाव भयणो आयज पाद्रींक व्हडलीं व्हडलीं जेवणां नाकात तुमची आयज पाद्रींक तुमचे व्हडले व्हडले गिफ्ट नाकात आयज पाद्रींक तुमी ह्यो त्यो वस्तू दितात ती गरज ना ताचे परस ईमेल धाडचे सुवातेर नी मेल धाड दिमेर रावन याज्ञिका बसत माग भाव भयणो याज्ञिका बसत माग ते फ्रॉम द क्रेडल टू द ग्रेव तुमकां पावतात पायण्यान ते मरणान तुमकां पावतात नाल्यार पळयात तांचें जिवीत सो आमी नी मेल धाडूंक जाय ह्या पाद्रेंक देवा कडेन वी हॅव टू प्रे फॉर आवर प्रिस्ट कितें जावचें म्हणटे आयचे शिव वर्तमान सांगता आमकां आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव वयर काडटलो की ल्हानवीक जावचें म्हण आमचे पाद्री सो कोणें तुजो बावतिजम केला कोणें तुजो क्रिस्म केला कोणें तुजो कोम्या केला कोणें तुजें काजार केला रेस्पेर केला तुका संदेशां लायला तुजो एकवट केला गरोब्यान त्या पाद्री बसत माग आनी संवसाराचे सगळे याज्ञिके बसत माग दुसरे सुवातेर भाव भयणो आमच्या जिवितान आमी याज्ञिकांक तेंको दिवंक जाय चुकतात आमी पडटा आमी तेन्ना तुमी हात दिवन उबारूंक जाय हेल्प करूंक जाय याज्ञीक पाप साहेबाचें मन विस्म साहेबाचें मन परगट करता दे गिव अस द लव ऑफ गॉड दे गिव अस द लव ऑफ जीसस दे गिव अस द लव ऑफ द होली स्पिरीट तेन्ना एक्सेप्टन्स आसूंक जाय कोणूय पाद्री जावं तो कोणूय तो जावं म्हज्या मना सारको पाद्री मेवचो ना म्हाका जाय तसो पाद्री मेवचो ना बिशप पळय नेमणूक कोत्ता त्या पाद्रीक मानून घ्या नुश मागण्यान पूण सपोर्ट आमी करूंक जाय कितें फिगोर्जीन बरो वाव जाता आयज पळयता आमी आमचे फिगोर्स आतां बंद पडल्यात पण जेन्ना फिगोर्स आमचे उक्ते जातले कितलो लोक हेल्प करता त्या पाद्रीक तो पाद्री दुयेंत जावं तो पाद्री अशकत जावं तो पाद्री चुकूंक आमी आसा ताका उबारूंक आनी म्हणटा फादर भिये नाकाय आमी आसा तुजे बरोबर आमी दिता धीर तुका आमी तुजे पांय हात आनी दोळे आनी ते वस पळयात आमचे पॅरीश कावन्सिल्स आमचे ह्यो त्यो वस्तू चलतात काय बरे गोंयांत चलतात कित्याक आमकां पाद्रीचो मोग आसा आनी पाद्रीक आमी सपोर्ट करता तिसरे सुवातेर आमची आपोवणी जायते फावटी सोयी कितें जाता शेजारचो भुरगो दिश्टी पडटा आनी आमी कितें मागता शेजारचो भुरगो पळय तांगेर भुरगे आहात ते पाद्री जाल्या पुरो म्हूण आयज भाव भयणो तुज्या गरोब्यान माग पाद्रीचे आपोवण्याक स्टार्ट एट होम से लॉर्ड I pray for my son so that he may become a priest. We always have the habit to look at the neighbor's sons and say, I hope they become a priest. His sons become a priest. So today, start at home. Pray for vocations. आपोवण्या पासत आमी मागुया आनी याज्ञीक भाव भयणो कितें करता जे आयज आमकां जबाब सांगता तुज्या सेवकाच्या भुरग्यांक सुस्त आनी शांतीन जिवंक मेळटलें आनी तांची सोसूत सदांकाळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडत वेतली जें आमी मागता आमचे पाद्री प्रसाद जो आमी सपोर्ट करता आमचे पाद्री प्रसाद
जे वस्तू आमी आमचे आपोवणे पासत मागता आमचे आपोवणे वाडले पुरो म्हूण आमचे गरब्यान तेन्ना ताची ससत सदां काळ तुज्या दोळ्या मुखार वाडटली. सो आयज याज्ञिकांचो दीस. 3 याज्ञिकांचें जिवीत धाकटें जिवीत तुमचे नदरे मुखार घाला. सुसेवाज आमचो गोंयचो पूण तो श्रीलंकेचो आपोस, कानाराचो आपोस, सान कायतान आर्जेंटिना, सान साल्वादोर, ब्राझील हांचो आस्करी, जॉन मारी वियानी सगळ्या संवसाराच्या पाद्रींचो आस्करी. सो तेगी पाद्री कडेन आमी मागुया आयज. कितें मागुया? तुमी तेगायनी जायतो वावर केलो आनी आयज आमी तुमचे कडेन मागता की तुमी देवाक मागणे उबारात आनी हे पेस्ट पिडा जी आमचेर पेस्टिलन्स पळय आयल्या, पॅन्डेमीक आयल्या, ती निवार म्हण आमचे वयली. आनी कोणाचेय मनान, सायंटिस्टाच्या मनान गिन्यान घाल, उसवाट दी, एक बरें वासीन काडूंक आनी ही पिडा आमची वयली नपयत जावंक. हे आयचे दिसा मागुया. मागुया भाव भयणो आमच्या पाप साहेबास पासत फ्रांसीस, आमचो आदलो पाप साहेब बेनेडिक्ट बरो ना ताचे पासत मागात, विस्मा साहेबा मागात, पाद्री पासत मागात. मागुया आमचे गव्हर्नर पासत जायते कडेन पिडापीट दितात याज्ञिकांक, तेसांनी इगोजो मोडटात आनी दुसरी देव मंदिरां बांदतात, पाद्रींक प्रिजांनी उडयतात, लौकिकांक धर्म परकोटणी कोत्तात म्हूण भितर उडयतात. तांचे पासून मागुया. मागुया आमच्या गोंयांत केसी वाडोतात. मागुया आमच्या इंडियेंत कितलोच लोक पिडेंत आहा. मागुया संवसारान कितलेच क्रोरभर लोक पिडेक सांपळलेलो आहा. मागुयाचे बरे जाल्यात आनी घरा आयल्यात, पावल्यात, ते भाशेन सगलो लोक बरो जावंक, घरा पावंक. आमचे जायते पाद्री गोंयांत बरे नान, तांचेय पासत मागुया. तुमचे घोराब्यान कोण बरो ना, उबारात ताका आतां. आनी साबीन मागीर तुका उलो मागता ही सगळीं तूं याज्ञिकाची आवय, पाद्रींची आवय, सगळ्या पाद्री पासत माग आनी संवसारा पासत माग माई. आमी कितें नोको मागूंक तें तूं आमच्या नांवान माग. नमान मरे कृपेन बोलले सरीस्पोत येताय सा श्रेमदेन सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेसू भगेंती मरे देवाची माय आमा बापे खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. बाबा आमची मागणी आय क्रिस्ता आमच्या सुमी वरवीं. आमेन.
आमची भवन आमची बलिदान सुरपरिदान देवा बापा मानतो तसले सामान मैकार हे तुमच्या तुमच्या हातांतले हातांतले बलिदान आमचे प्रमाणक आणि महिमेक आमचे आणि सुबीचे दाक सर्वेस्पर मानून घ्या सुरपरिदाना आणि वर्ते देवा तुझे बागेंतीचे उगडासक येवन समोर भोवन तुझे थोरपण आमी ओळखून घेता आनी तुजे मुखार सोपडून तुका उलो मारता आमचे गोवण्या खावन तुजे मोगान जिवन सासणाची सोडून जोडूंक आमकां फावो कर क्रिस्ता आमचे स्वामी वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमची सवय आसून आणि तुमचे सवे आसूं आमची काळजो उबारुया आणि ती आमच्या सर्वेस्पराक आमचे देवाक तीन वर्षीया होय अशें आमी करूंक बापा आयज चमत्कार इनवास कायदो नितीचो आनी आमचे फायद्याचो तुज्या भक्ताच्या मानांक वियानीच्या मानांक आनी आमचे कायतानाच्या मानांक ही परब आनी हे नवें समारंभांक तुजे पोरचीक तूं फावो कोत्ताय ताचें पुनर्जीवन जिवीत आमकां धीर दिता ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान तूं आमकां सांबाळताय देखून आतां सगळे देवतर बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवीत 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 डोलबरांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान उंच सुर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय उंच सुर्गी तुका जय जय सगळे आमच्या पाद्रींक ह्या ताटान आनी कालशीन घालून देवाक उबारुया जायते आमचे बस्तोड्यान मेल्यात तर जिवे आहात तांकांय उबारुया बाबा कोरस पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची इसर ह्या पवित्र आत्म्यांक दालन देणी पवित्र कर्म मागता जावं ती आमकां आमचे समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखा आपले कशीन कॉस्ट मलांक सुसवेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी बडे ओ तुमी समेश घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची विसांत समर्पणची तेचपणी जेवण जरूस आनी कावज घेतली तुका नव्यान वस्त्र ह्या शिसांक दिली आनी म्हळें समेश घेयात आनी पियात ही म्हज्या रक्ताची कांस नवे आनी ससणी कोणाचे रकां पातकाचे बॉक्सन मेच्याक तुमची बेसांत आनी समेश म्हणजे बेसांत ते वळोल दिले हे म्हजे ग्रेसक Moses good por gotuia सुमिया Sisu ami ondo katão ani kalshintle pietão itle poti tu webon yesur आमी तुजे मरण पुरगोडटा Baba Jesuच्या मनाचो आनी पुनर्जीवन पानाचो मी भक्ती बरे ग्रास करता आनी हो जिविताचो दोनी सुरोनीची कांस तुका समर्पिता तुजी मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवास जावं आनी जी शिकून रगत शेवटेन आमी समेस्तांक पवित्रात्मेन एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराकी प्रतिमेची विसरली पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे पाप सेवा फिलिप आमचे बिस्म साहेबा आनी ह्या सगळे पाद्रींक प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवन पानाचो बरोसो दवरून मेलें ते आमचे सगळे बावपणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्ट गोठीन मेलो समेस्तांक तुजे बोजडीत मुखामोळ प्ले फाव कर आमा समेस्तांची दया करून मागता Ancora mare devoci mai sangati tice puti bagen suse bagen dormita sur kalit komanulende sokle boktan barabar san kaitana barabar san John Mariviani barabar pasevaza barabar sasuches kanam kawantu di taji singata tuji mahima gaun kum ka faukor Jesus Christa tuje patave Ter Jesurvi ter sangata ter Jesutai पवित्र आत्म्याचे एक पणान सर्वपदेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससच्या ससनान आमेन जिसून शिकयलेल्या मागण्यांक सगळे आदनिका बसत आमी मागुया आनी मागुया आमचे थंय आमचे गरब्यांनी प्रेयर सपोर्ट आमचो आदार धीर आदार पाद्रींक आनी ते बरोबर आमचे गरब्यान आमी मागुया पाद्री उपसूंक आनी हे देवाक आतां उलो मारुया आमचे बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं
तुझी कुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो क्रायस्ट आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली सुरेशपुरान सुरवातली आमकां निवड दय करून जिवितान सुवस आमकां दी सुंचे सुखाक आमच्या सदुंदारा जेजू क्रिस्ताचेर हें भरोसो रेखता तर आमकां तुजे दार काकुती सर पथकांनी सुटय सुराकातांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भाव दिश घालून तुजी कशी पण तुका शांती दी तुसी एकवटन सांबाळ तुजी येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान आमेन स्वामीची शांती सुद्दां कावची सवे आस मेकाक शांती दिव्या देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी O Jiva Jesu, idewa shili संसाराचे पाप काडटली शिलेच्या नंगा पयल्यांदी सभागी सुम्या ते म्हजे भितरचे म्हाका फावना शेकाचो म्हाका भलायकी मेवतली कुशीन बसत मोजे कुडी रोखतान कुशीदा दोसायात मोजा जेवणाक येयात बाबून कुशी बसत मोजा कुडी रोखतान कुशीदा दोसायात जेजू जिवीत तुझे जावं दी जिवीत आमचे Jesu jiwit tuje जाऊं दे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जाऊं दे जिवीत आमचे जेजू जिवीत तुझे जाऊं दे Prathaya, Surpodera Deva, Tuanam Candilia Povichonan, Amidadushi Zalian, Bagun Chamari Vianing, Chidig, Amchedolem Kardurun, Tuji Seva, Soda Boktim Kurun, and Moganin Sursudain, Amchababuninche Gorzang Paung, Amkakurpadi, Krista, Amche Swami Amen. Soglan Tumka, thank you, Manta, Kidaxai, Tizana to me. म्हजे पासतूच न्ही पण सगळे पाद्री पासत मागतात आनी ते पासत तुमकां दिनवासता दुसरे सुवातेर तुमचो बावतिजम केला क्रिजम केला कोमुनिया दिला तुमकां मागीर काजारां केल्यान ओ संस्कार दिल्यात त्या पाद्रींक एक फोन कर आनी ताका विश कर ही संवय दवरात विश करात आनी म्हणात फादर आमी तुजे पासत मागलां आनी मागता उगडास करात त्या पाद्रींचो आमचे बसोडी गुडचेन जायते पाद्री मेल्यात 47 सान आमकां पदवीगार आहात तांचे बसत मागप जिवे आहात पदवीगार तांचेय बी बसत मागत आनी तुमचे तेरसान जावं तुमी कितें सॅक्रिफायस करतात यादनिका बसत मागत आनी जे हांवें तिसरी वस्त म्हणल्यार म्हज्या प्रवचनान
घराब्यांत आपोवणी मागात. Pray in your home for vocations. आनी देव हें बींग घालतलो भुरग्याच्या काळजांत. ही खात्री म्हाका आसा. सो आनी एक फावट तुमकां थँक्यू म्हणटा. सदां 5 वरांचेर आमचे पावणे 5 9 जातले आनी मिस जातले. आयतारा दीस 9 वरांचेर आमी मिस घालतले फेस्ताची. सो वांटो घेयात बापण्णो ह्या नव्यान. तुमचो आस्कारी तो म्हजोय आस्कारी तो. वांटो घेवंक जाय आमी. आनी पळयता हांव की कितलेच जाण व्यू कोत्तात, वांटो घेतात. हांगा इगोज बतली आसली नोव्हेनाच्या दिसांनी, पूण ह्या कारणाक लागून आमचे बंद आहात इगोर्जो. सो घरा वांटो घेयात. Sorrispo तुमचे सवे आसूं आनी सुरपो दाव दी बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालूंक वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.